Devagiri Tea presents Devadarshana. स्पंदना वाहिनी देवदर्शन पळयताशिल्ले सगळे आमगेल आत्मीय विक्षकांक नमस्कार. आयचे कार्यक्रमांतू तुम्ही श्री वीर विठ्ठल देवस्थान अंकोला पळयता सती. कार्यक्रमाक सगळ्यांके स्वागत. जय जय विठ्ठल पांडुरंग जय हरि विठ्ठल पांडुरंग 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 आपद्बांधव पांडुरंग अनाथ रक्षक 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 पांडुरंग जय जय विठ्ठल पांडुरंग जय हरि विठ्ठल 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 पांडुरंग भक्त पोषक पांडुरंग मुक्ति प्रदायक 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 पांडुरंग जय जय विठ्ठल पांडुरंग जय हरि विठ्ठल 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 पांडुरंग ತಂದೆ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ತಾಯಿ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ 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 ಜೈ ಜೈ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಹರಿ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಜಯ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಹರಿ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜೈ ಜೈ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಹರಿ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಜಯ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಹರಿ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಬಂಧು ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಬಳಗ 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 ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜೈ ಜೈ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಹರಿ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಜಯ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಹರಿ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜೈ ಜೈ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಹರಿ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಜಯ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಹರಿ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಪುಂಡರಿಕ ವರದ ಪಾಂಡುರಂಗ ಪಂಡರಿವಾಸ ಪಾಂಡುರಂಗ ಪುಂಡರೀಕ ವರದ ಪಾಂಡುರಂಗ ಪಂಡರೀವಾಸ ಪಾಂಡುರಂಗ ಪುಂಡರಿಕ ವರದ ಪಾಂಡುರಂಗ ಪಂಡರಿವಾಸ ಪಾಂಡುರಂಗ ಪುಂಡರೀಕ ವರದ ಪಾಂಡುರಂಗ ಪಂಡರೀವಾಸ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜೈ ಜೈ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಹರಿ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಜಯ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಹರಿ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜೈ ಜೈ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಹರಿ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಜಯ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಹರಿ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜೈ ಜೈ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಹರಿ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಜಯ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ ಜಯ ಹರಿ ವಿಠ್ಠಲ ಪಾಂಡುರಂಗ
जय जय विठ्ठल पांडुरंग जय हरी विठ्ठल पांडुरंग जय जय विठ्ठल पांडुरंग जय हरी विठ्ठल पांडुरंग विठ्ठल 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 अंकोलाच्यानं दयान पांडुरंग प्रभू शेट्या ही आमगेले स्वाम्याल्या विरुठ्ठल मठा राबून मठाचे इतिहासू संक्षिप्त प्रमाणात तुमकां सांगत आसा. 16व शतमान गोंयांत पोर्तुगालीकडे मतांतर जोर प्रमाणात चल्लें तेन्ना आमचे गेले लोक तांणी देवस्थान मठ मंदिर कसं असेल तांणी घेवन सोडून घेवन धांवून येवपा परिस्थिती आयली. तसले टायमार हे अंकोला मठांत आमगेले परंपरेच्या हातवा स्वामी श्रीमद दिग्विजय रामतीर्थ स्वाम्यांनी अंकोलीत हो मठ स्थापन केलो. हे मठाक इतिहास अंदाज 450 वर्सांचो इतिहास आसा. तशीच हांगा मठ मतस्थापन जायना फुडें आमचे गेलो लागीं हांगा 2 किलोमिटर भितरची तांगेले कुलदेवस्थानाचें कसले एक आशिल्ले कुरू घेवन ते हांगा उरबले. तातूंत भितर श्री लक्ष्मीनारायण महामाय, तशेंच श्री आर्यादुर्गा, श्री कुंडोदरी, तशीच श्री कात्यायनी इत्यादी देवस्थानां अंकोलेंत उबराबलीं. परंपरेच्या 3 स्वाम्याले वृंदावन हांगा आसाची. तशेंच परमपूज्य द्वारका स्वाम्याले वृंदावन जाल्ली बी स्थळ हेची तागेले वृंदावनांत परतगाळीत आसा. हे मठाचो सादारण 450 वर्सांच्या इतिहासा भितर 3 स्वाम्याले वृंदावन आसा म्हळ्यार हांगा हे कितले पुण्यवंत स्थळ आनी स्वाम्याले एक अनुग्रहान आज अंकोले पेटेक ही आमकां संपूर्ण समाधानाची आशिल्ले तसले समाजा लोक सुखीन आसाची. श्री विठ्ठलाक दक्षिणामूर्ती जावन श्री साधन मारुती म्हण एक आसा. तशी साधन मारुतीले विशेशत म्हळ्यार ताका डेली श्री विठ्ठलाक रामचंद्राक दाखयले तसले नैवेद्याची ताका नैवेद्य जाता. तशीच हांगा परंपरे 3 स्वाम्याली पुण्यतिथी तशी 4 स्वाम्याली द्वारका स्वाम्याली पुण्यतिथी बी हांगा घडता. वर्षा एक दिवस हा कार्तिक उत्सव जाता. कार्तिक उत्सवाक पयले दिवस 3 देवताची श्री विठ्ठल, श्री कुंडोदरी आनी श्री लक्ष्मीनारायण महामाया ह्या 3 देवताची. दुसरे दिवस 5 देवताची श्री वेंकटरमण, तशेंच श्री आर्यादुर्गा, श्री शांतादुर्गा, श्री महादेव आनी नारायण अशी 5 दिवसाची होळ कार्तिकपूर म्हण चलता. होळ उत्सव हांगा. तशीच दशमी पालखी प्रति दशमीक दशमी पालखी उत्सव हांगा घडता. परंपरेचो एक अंकोले गांव म्हळ्यार एक 350-400 लोकांले आशिल्ले तसले म्हळ्यार एक 400 कुटुंब आसा तसले एक गांव हो. हे गांवांत आमगेलें एक सौभाग्य म्हळ्यार 4 कुलदेवस्थान हे आमगेले अंकोला देवस्थान 4 कुलदेवस्थान लोकांली हांगा आसाची. लोक आतां आमकां एक खुशी खबर म्हळ्यार लोक आमी आमगेल्या गांवांत 4 कुलदेवस्थान आसाची म्हळ्यार आमी संतोशान की तांकां आमी अभिव्यक्त करची म्हळ्यार आमगेलें हें अंकोला हें पुण्यक्षेत्र आसा. असल क्षेत्राचें आज तुमी मठ दर्शन पळोवचेर आसाची. मठ परंपरेतूं आशिल्ले जाल्यार पयले स्वाम्याले पुरो 6 स्वाम्याली तुमी हांगा फोटोत पळयले की वृंदावनाचे हांगाचे 7 आमगेले 7 दिग्विजय रामचंद्र स्वाम्याले ते गत जाल्ले 1669 आतां. तशेंच 11 स्वामी श्री रमाकांत तीर्थ ते गत जाल्ले 1750 आतां. तशेंच 14 स्वामी भूविजय रामचंद्र तीर्थ स्वामी. तशेंच परंपरेत की 22 स्वामी श्री द्वारकानाथ तीर्थ स्वामी आले वृंदावन मात तांणी गत जाल्ले तसले स्थळार कुरू जावन आमी एक तांगेली एक हे केल्लें आसा, स्मारक केल्लें आसा.
असल एक पुण्यक्षेत्राचें दर्शन तुमी पळोवचें आसाची स्पंदना टीव्हीचे ही देवी स्पॉन्सरशिप घेवन श्री देवगिरीचे लोकांनी हे स्पॉन्सर केल्लें आसा. हें तुमकां एपिसोड जेवना तुमकां पळोवचें मेळटलें. तुमी केन्ना अंकोला येयले तेन्ना हे तुमकां 4 कुलदेवस्थान प्लस हे वीरविठ्ठला दर्शन तुमकां घेवचें भाग्य तुमकां मेळटलें. केन्ना जाल्यार तुमी येवका म्हण एक आमंत्रण दियेत. हे संक्षिप्त विशय तुमकां सांगून म्हगेले 2 उतर बंद करता. ಬೃಂದಾವನದಲ್ಲಿ ಗೋವೃಂದಗಳ ಕಾಯ್ದವನೇ, ಬೃಂದಾವನದಲ್ಲಿ ಗೋವೃಂದಗಳ ಕಾಯ್ದವನೇ, ಬಂದ್ಯಾ ವಿಠಲ ಇಂದು ಬಡವನಲ್ಲಿ, ಬಂದ್ಯಾ ವಿಠಲ ಇಂದು ಬಡವನಲ್ಲಿ. ಎಳೆದಳಿರು ಚೂತ ಮಲ್ಲಿಗೆಯು ದೂರ್ವೆ, ಥಳಥಳಿಪ ಮುಖನಾಸನಯನ ಫಣೆಲಿ ತಿಲಕ ಚಲಿಸುವ ಕರ್ಣ ಕುಂಡಲ ಪ್ರಭೆಯು ಶೋಭಿಸುತ್ತ, ಬಂದ್ಯಾ ವಿಠಲ ಇಂದು ಬಡವನಲ್ಲಿ, ಬಂದ್ಯಾ ವಿಠಲ ಇಂದು ಬಡವನಲ್ಲಿ. ಸುಬಗೆ ಪೂಜೆಯು ಎನ್ನಿಂದಲಾಗದು, ಈ ಸುಬಗೆ ಪೂಜೆಯು ವಿಠಲ ವಿಠಲ ಈ ಸುಬಗೆ ಪೂಜೆಯು ಎನ್ನಿಂದಲಾಗದು, ಲೇಷವಾದರೂ ಇಲ್ಲ ಎನಗೆ ಜ್ಞಾನ, ಲೇಷವಾದರೂ ಇಲ್ಲ ಎನಗೆ ಜ್ಞಾನ. ಶ್ರೀಶನೇ ನಿಂತಲ್ಲಿ ಸಕಲ ಉಂಟು, ಶ್ರೀ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋಪಾಲ ವಿಠಲ ವಿಜಯ, ಶ್ರೀ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋಪಾಲ ವಿಠಲ ವಿಜಯ, ಬಂದ್ಯಾ ವಿಠಲ ಇಂದು ಬಡವನಲ್ಲಿ, ಬಂದ್ಯಾ ವಿಠಲ ಇಂದು ಬಡವನಲ್ಲಿ. ಬೃಂದಾವನದಲ್ಲಿ ಗೋವೃಂದಗಳ ಕಾಯ್ದವನೇ, ಬೃಂದಾವನದಲ್ಲಿ ಗೋವೃಂದಗಳ ಕಾಯ್ದವನೇ, ಬಂದ್ಯಾ ವಿಠಲ ಇಂದು ಬಡವನಲ್ಲಿ, ಬಂದ್ಯಾ ವಿಠಲ, ಬಂದ್ಯಾ ವಿಠಲ, ಬಂದ್ಯಾ ವಿಠಲ ಇಂದು ಬಡವನಲ್ಲೇ. आजी देवदर्शनांतू तुम्ही अंकोलाचे श्री वीरविठ्ठल देवस्थान पळयत आशिल्लीं आत्त एक सान विराम घेवया. देवगिरी टीव्ही प्रेझेंट्स देवदर्शन.
विरामानंतर कार्यक्रमाक स्वागत. आयचे देवदर्शनांतू तुम्ही श्री वीरविठ्ठल देवस्थान अंकोलाचे पळयत आशिल्ले. विठ्ठल गीती गावा विठ्ठल चित्ती धावा विठ्ठल गीती गावा विठ्ठल चित्ती धावा विठ्ठल उभा पहावा विटेवरी विठ्ठल उभा पहावा विटेवरी विठ्ठल उभा पहावा विटेवरी विठ्ठल गीती गावा विठ्ठल चित्ती धावा विठ्ठल गीती गावा विठ्ठल चित्ती धावा अनाथांचा बंधू विठ्ठल कृपा सिंधू अनाथांचा बंधू विठ्ठल कृपा सिंधू कोडी भव बंधू यमपाश विठ्ठल गीती गावा विठ्ठल चित्ती धावा विठ्ठल गीती गावा विठ्ठल चित्ती धावा विठ्ठल उभा पहावा विटेवरी विठ्ठल उभा पहावा विटेवरी विठ्ठल उभा पहावा विटेवरी विठ्ठल गीती गावा विठ्ठल चित्ती धावा विठ्ठल गीती गावा विठ्ठल चित्ती धावा तुझी शरणांगता विठ्ठल मुक्तिदाता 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 विठ्ठल जा संता समागमे विठ्ठल गीती गावा विठ्ठल चित्ती धावा विठ्ठल गीती गावा विठ्ठल चित्ती धावा विठ्ठल उभा पहावा विटेवरी विठ्ठल उभा पहावा विटेवरी विठ्ठल उभा पहावा विटेवरी विठ्ठल गीती गावा विठ्ठल चित्ती धावा विठ्ठल गीती गावा विठ्ठल चित्ती धावा विठ्ठल गुणनिधी विठ्ठल सर्व सिद्धी विठ्ठल गुणनिधी विठ्ठल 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 गुणनिधी विठ्ठल गुणनिधी गुणनिधी विठ्ठल गुणनिधी विठ्ठल सर्व सिद्धी विठ्ठल विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट राऊळीची घाट निनादली राऊळीची घाट निनादली विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट
समाधीत चाळवला उठला हुंदका देऊच्या वाऱ्यात तुका समाधीत चाळवला चाळवला विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट अनाथांचा नाथ सोडून पार्थिव अनाथांचा नाथ सोडून पार्थिव अनाथांचा नाथ सोडून पार्थिव अनाथांचा नाथ सोडून पार्थिव निघाला वैष्णव वैकुंठासी निघाला वैष्णव वैकुंठासी विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट संत म्हणतीला मणी शेवटला विठ्ठल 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 संत म्हणतीला मणी शेवटला संत म्हणतीला मणी शेवटला आज ओघळला एकाएकी आज ओघळला एकाएकी विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट राहुळीची घाट निनादली राहुळीची घाट निनादली विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट विठ्ठलाच्या पायी थरारली वीट विठ्ठल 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 आवडे प्रेम भाव विठ्ठल आवडे प्रेम भाव विठ्ठल नामाचा रेटा हो विठ्ठल नामाचा रेटा हो प्रेम भाव विठ्ठल आवडी प्रेम भाव तुटला संदेह तुटला संदेह भवमूळ व्याधीचा भवमूळ व्याधीचा विठ्ठल नामाचा रेटा हो विठ्ठल नामाचा रेटा हो प्रेम भाव विठ्ठल
नरहरी उच्चार म्हणा नरहरी उच्चार कृष्ण हरी श्रीधर कृष्ण हरी श्रीधर कृष्ण हरी श्रीधर हेची नाम आम्हा सार म्हणा नरहरी उच्चार म्हणा नरहरी उच्चार आ म्हणा नरहरी उच्चार संसार तरावया संसार तरावया प्रेम भाव विठ्ठल आवडी प्रेम भाव विठ्ठल नामाचा रेटा हो विठ्ठल नामाचा रेटा हो प्रेम भाव विठ्ठल आवडी प्रेम भाव नेघो नामा विण काही नेघो नामा विण काही विठ्ठल कृष्ण लवलाही नामा म्हणे तरलो पाही विठ्ठल कृष्ण लवलाही नामा म्हणे तरलो पाही नामा म्हणे तरलो पाही विठ्ठल विठ्ठल म्हणताची विठ्ठल म्हणताची विठ्ठल म्हणताची प्रेम भाव विठ्ठल आवडी प्रेम भाव विठ्ठल आवडी प्रेम भाव विठ्ठल नामाचा रेटा हो विठ्ठल नामाचा रेटा हो प्रेम भाव विठ्ठल आवडी प्रेम भाव प्रेम भाव प्रेम भाव आत्मीय वीक्षकांनो तुमका आयचे कार्यक्रम मनाक संतोष दिवनासच्या पुरो श्री वीर विठ्ठल देवालय अंकोलासचे एक सुंदर देवस्थान आमका तुमका हे कार्यक्रम मुखेन दाखोवच्याक साध्य जाल्याक आमकां संतोष दिसता कार्यक्रम पळयले तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद आणि नमस्कार. Devagiri Tea presents Devadarshan.